पंचायत वेंचणूक 6 म्हयने फुडें धुकलपाची चिन्हां पंचायत मंत्री म्हणटा मागास आयोगाक सुशेगाद काम करूनी. वेंचणुके विशीं घेतले कायदेशीर सल्लो. वेंचणुके विशीं मावीन मुख्यमंत्र्याची बसका. वाराणसी ज्ञानवापी मशिदीचे सर्वेत दिसले शिवलिंग 8 इंच रुंद 12 फूट उंच. लिंग विश्वेश्वर नाथाचे शिवलिंग नेमके नोंदीचे मुखा सामकार. कोर्टाची लिंगाची सुवात मार्क करपाची ऑर. मान्सून अंदमानात गोंयांत बुधवार ते शुक्रार पावसाचो येलो अलर्ट. शुक्राराक गडगड जगला मारून दाट पावसाचो अदमास. दर्यांत वचचें न्ही, नुस्तेमारांक शिटकावणी. मार्गांचे इन्फ्रा मॅपिंग केल्यार रस्ते फोडपाचो प्रश्न सुट्टलो. कामां करूंक फायनान्साच्यो अडचणी आसाच. अटल सेतूचे फोंडकुलांक जीएसआयडीसी जबाबदार. पीडब्ल्यूडी मंत्री हेडॉन. केसर लॉक कुळे भाग सोडल्यार रेल्वे डबल ट्रॅकाचे काम चालू. डबल ट्रॅका विशीं 3 आमदार रेल्वे आनी मुख्यमंत्र्याची बसका. ओव्हरब्रीज अंडरपास खंय रेल्वेनूच बांदचें. साखळेच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटराक सुविधा सेवा नितळसाणीक एनक्यूएस सर्टिफिकेशन. गोंयांत हो मान मेळपी हें पयलें सेंटर. मुख्यमंत्री म्हणटा अभिमानाची गजाल. हस्तकला म्हामंडळ लुकसाणीत फायद्यांत हाडपाचे यत्न. उपाय काडूंक म्हामंडळाच्या नव्या चेअरमॅनाची मुख्यमंत्र्या बरोबर बसका. धारबांदोड्या दूधसागर न्हंयत बुडिल्ल्या युपीच्या तरणाट्याची बॉडी मेळ्ळी. सोंपला तो युपीचो सिद्धेश मितेश मिश्रा. आयतारा पिकनिकेक गेल्ले कडेन बुडलो तरणाटो. दक्षिण गोंयांत एफडीए ऑफिस उक्तें करचें म्हूण गोवा कॅनाची मागणी. ओल्ड बस स्टँडाची केली पळोवणी. 7 जून मेरेन बस स्टँड साफ करचो म्हूण मागणी. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन घेतलो वाडट्या डेंग्यू केसींचो नियाळ. हेल्थ ऑफिसरांनी पंचायती आनी पालिकां बरोबर काम करून डेंग्यू केसी कंट्रोलान हाडच्यो म्हूण ऑर. आयपीएचबीचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हयनो मायज आझाद मैदानार दरेकल्याचे दुखणे काम जातले. मुख्यमंत्र्याचे खंय उतर. बरें मागतल्यांकडच्यान राशनाचो आदार. हळदण्या मयड्यात सेल्फ एक्सिडंट. गाडी मोखली लायटीच्या खांब्याक. गाडी काबार. पार्क केली स्कूटर डॅमेज. राती सुमार 2 ड्रायव्हराचो लागलो दोळो. जीव साल्वार. कुरैया फावंडेशनान सारकें काम करूं ना म्हूण कला अकादमी रिनोव्हेशनाक सरकारी बिल्डिंगेचें काम करूंक कन्सल्टंटाचे परवानगीची गरज ना. फावंडेशनाक मंत्री गोविंदाची जाप. सरकारी पार्टिशन म्युटेशन कन्वर्जनाचे वेव्हार सुरळीत करूंक सोदता ही बरी गजाल. मात हे आदीं थारिल्ल्यो टायम बावंड डिलिव्हरीच्यो गजाली अजून चालीक ना. क्रेडाची खण. भारतीय किसान युनियनात फूट. शेतकी कायद्या आड आंदोलन चलोवपी तिकेताक धपको. संघटनेत राजकारण घुशिल्ल्यान फुडाऱ्यांची नवे बिगर राजकी शेतकार संघटनेची स्थापणूक. खेळा प्रशिक्षणाचो दर्जो सुदारूंक खेळा मंत्र्याची एसएजी बरोबर बसका. पी शिक्षकांच्या पगाराचो इश्यू. पी शिक्षक शिकयतात नित्याचे विशय. शिक्षकांचेर ओव्हरलोड. मंत्र्या सामकार प्रश्न. महाराष्ट्रात मशिदींच्या लावड स्पिकरा उपरांत औरंगजेबाच्या थडग्याचे राजकारण तापले. ओवेसीन थडग्याचे दर्शन घेतल्या उपरांत बीजेपीच्या फडणवीसाची ठाकरे सरकाराचेर चढाई. उदयपुरात काँग्रेसीच्या चिंतन शिबिरा उपरांत राहुल गांधीची घोषणा. बीजेपीक उपाय केल्यार खंय काँग्रेसीनूच प्रादेशीक पक्षांक जमपाचें ना. टायगर कप गोवा 2022 सुरू. मुंबई फुटबॉल अकादमीचो अध्यक्ष आदित्य ठाकरेचे हजेरेत नावेले सर्तीचें उक्तावण. टुर्नामेंट गोवा युनायटेड स्पोर्ट्स अकादमीचो. भारतान गंवाचे निर्गतीचेर बंदी घाल्या उपरांत युरोपांत गंवाक पेटलो उजो, रेट टेकलो 435 युरो टनाक। G7 राष्ट्रांनी भारताचे गंव निर्गत बंदीचेर उक्तायली खंत।